नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय एसटी आरक्षण कायद्याची अधिसुचोवणी जारी जाले उपरांत राज्यांतल्या राजकी घडणुकां मदीं नेट आयला. कायद्याची अधिसुचोवणी जारी जाली आसली तरी मतदारसंघ आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी जाय मेरेन लढो सुरूच दवरपाचो निर्णय एसटी समाजाच्या फुडाऱ्यांनी घेतला. आंदोलनाची फुडली दिका थारावपा खातीर एसटी समाजाच्या फुडाऱ्यांची पणजे बसका जातली अशी माहिती आमदार गोविंद गावडे हांणी दिली. इतले मजगतीं एसटी मदीं आस्पाव जावपा खातीर धनगर समाजाच्या वांगड्यांची मोले हांगा बसका जाली. धनगर समाजाचो एसटी मदीं आस्पाव करपाची मागणी बसकेंत जाली. सद्याचे आमदार आनी इत्सुकां कडल्यान वेंचणुकेची तयारी सुरू आसतना एसटी आरक्षणाक लागून एसटी मदल्या इत्सुकांचो आंकडो वाडत आसा. हाका लागून सगळीकडे असंतोशाचें वातावरण तयार जालां. विद्यार्थ्यांक वेगवेगळ्या शिश्यवृत्तीचो लाव मेळपाक आधार जोडणी सक्तीची आसा अशें शिक्षण संचालनालयान राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांक कळीत केलां. ह्या शैक्षणीक वर्सा खातीर ट्रायबल वेलफेअर संचालनालयान आधार पेमेंट ब्रीज सिस्टम वरवीं विद्यार्थ्यांच्या बँक खात्यांत शिश्यवृत्तीची रक्कम जमा केल्या. पूण फक्त 47% विद्यार्थ्यांक ही रक्कम मेळ्ळी जाल्यार 53% विद्यार्थ्यांचे बँक खातें आधार कार्डाक जोडिल्लें नाशिल्ल्यान तांची रक्कम तांकां मेळूंक शकली ना. ही गजाल मतींत घेवन शिक्षण संचालनालयान राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी, अनुदानीत आनी बिगर अनुदानीत माध्यमीक, उच्च माध्यमीक आनी खाशेल्या शाळांच्या मुखेल्या खातीर परिपत्रक जारी केलां. खंयचोच पात्र विद्यार्थी शिश्यवृत्ती सावन वंचीत उरचो न्ही, हाका लागून सगळ्या पात्र विद्यार्थ्यांनी आपल्या बँक खात्याक आधार लिंक म्हळ्यार आधार सिडींग करप गरजेचें आसा. हें शाळांनी पळोवचें अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. तशेंच प्री मॅट्रीक शिश्यवृत्ती येवजणेच्या अंमलबजावणी खातीर गरजेची म्हायती गुगल फॉर्म वरवीं भरून धाडची अशी सुचोवणी शाळांक दिल्या. शेफ आनी उद्देजक दिपिका शेट्टी हांणी मुख्यमंत्री रोजगार येवजणेच्या आदारान गोंयांत जिलेटोची ह्या इटालियन पद्दतीच्या आयस्क्रीमीचो गोंयांत एक यशस्वी वेवसाय सुरू केला. अमेरिकेंत काम केल्या उपरांत दिपिका कितें तरी वेगळें तयार करपाचें सपन घेवन गोंयांत परतली. सिंगापुरांत जिलेटो तयार करपाचें प्रशिक्षण घेवन तिणें 2024 वेल्वेट स्कूप्स जिलेटेरिया आनी कॅफे उगडलें. तिका मुख्यमंत्री रोजगार येवजणे वरवीं अर्थीक मजत आनी बायलां उद्देजकांक मेळपी खाशेले फायदे मेळ्ळे. तिचो प्रवास हेर बायलांक, खास करून घरकान्न बायलांक तांच्या क्षमतांचेर विश्वास दवरपाक आनी उद्देजकतेचो वेवसाय करपाक प्रेरीत करतलो अशी आस दिपिका हांणी उक्तायल्या. हांव 3 वर्सां पयलीं US गेल्लें कामाक म्हणून, पण म्हाका तें काय आवडूंक ना. म्हणून हांवें डिसायड केलें की परत येवपाचें. परत येवन कितें तरी करपाक जाय आसलेलें म्हणजे स्वताचें. जेन्ना आमी जेलाटोचे बद्दल आयकिल्लें USाक वचून तेन्ना की खंय ना खंय तरी अशें दिसलें की हे एक वेगळो प्रकार आसा आनी म्हाका दिसता गोंयान कोणूच करिनासलें, स्पेशली लेडी एंटरप्रेनर म्हणून कोणूच करिनासलें. म्हाका चीफ मिनिस्टर रोजगार येवजणेचे बद्दल म्हज्या पेरंट्सांनी सांगलेलें की लोन स्कीम आसा गव्हर्मेंटा तर्फे. हांव लेडीज आसल्या कारणान कितें जालें की तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की तुका स्पेशल बेनिफीट मेळूं शकता म्हणून. सो हेजो म्हाका खुबसो फायदो जालो. आमची मशिनरी जी आमी यूज करता जेलाटो मेकिंगाक ती खूब एक्सपेन्सिव्ह आसता. हेज्याक लागून म्हाका हेतून खूब मदत जाली हे लोनान. म्हजो एम आसा की बाकीचे वुमन्स जी आसा जी घरा बसता इवन दे आर क्वॉलिफायड खंय ना खंय तांकां दिसता की आमी करूं शकना, पण म्हाका दिसता की म्हाका तरी पळोवन तांकां दिसचें की ओके आमी कितें तरी करूं शकता. इवन इफ हर घर तिरंगा मोहीम सुरू जाल्या आनी ती ह्या म्हयन्याच्या 17 तारखेमेरेन चलतली. नागरिकां मदीं देशभक्ती वाडोवप, राष्ट्रीय एकचार घटमूट करप, भारताचे सांस्कृतीक दायज दाखोवप हो ह्या मोहिमेचो हेत आसा. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताक अंदू 150 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ह्या मोहिमेक खाशेलें म्हत्व आसा. हे मोहिमेक लागून देशभरांत वंदे मातरमाचे सामुहीक गायन आनी तिरंगा यात्रा घडोवन हाडटले. गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट संघटने वरवीं 11व्या मिनी 14 वर्सां पिराये सकयल्या राष्ट्रीय टेनिस बॉल क्रिकेट सर्त 2026 खातीर गोंयच्या चले चलयांच्या पंगडाची निवड करपा खातीर आयज निवड चांचणी आयोजीत केल्या. ही चांचणी दनपारां 3 वरांचेर माशेलच्या शारदा इंग्लीश हायस्कुलाच्या मैदानाचेर जातली. इत्सुकांनी आपली कागदपत्रां घेवन वेळार हाजीर रावचे अशें गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट संघटने वरवीं कळीत केलां. पणजी वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेमेरेन राज्यांत मध्यम ते हलको पावस पडपाचो अदमास आसा. वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले अशें वेधशाळेन कळीत केलां.
फुडले 5 दीस पावसा संबंधान कसलीच शिटकावणी दिल्ली ना. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजेच्या 7:20 नमस्कार.